Utpoti, chapter 42. इजिप्तांत ओरो विकतात म्हूण जाकोबाक गमतोच ताणें आपल्या पुतांक म्हणलें, कितें म्हूण तुमी एकामेकाक पळयतात? इजिप्तांत ओरो आसा म्हूण हांवें आयकलां. बुकेन मोदचे सुवातेर थंय तरी वचून इल्लो ओरो विकतो घेयात. म्हणटोच जुजेचे 10 भाव इजिप्तांत ओरो घेवंक गेले. पूण जाकोबान एकल्याकूच जुजेच्या खास भावाक बेंजामिनाक तांच्या बरोबर धाडलो ना, कित्याक तो अशें चिंतालो, ताका कसलेंच वायट जावचें न्हय. कानानच्या देसांतूय दुखोळ पडलोलो देखून हेर लोकां बरोबर इस्रायलाचे पूत ओरो घेवंक आयले. आख्ख्या देसांत जुजे राजवट चलयतालो आनी तोच सगल्यांक ओरो विकतालो. जुजेचे भाव गेले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडून तांणी ताका नमस्कार केलो. जुजेन पळयना फुडें तांकां वळखलें, पूण तांकां वळखनासल्या परी बरीच निबराय दाखयली. हे परी ताणें विचारलें, तुमी खंय थावन आयल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमी ओरो घेवचे खातीर कानान गांवांत थावन आयल्याव. जुजेन तांकां वळखलें, पूण ताच्या भावांनी ताका वळखलो ना. जीं तांच्या विशीं सपनां तांकां पडलोलीं तांचो उगडास करून ताणें म्हणलें, तुमी भेडी, आमच्या गांवची तपासणी करूंक तुमी हांगा आयल्यात? ना सायबा, तांणी जबाब दिलो. तुजे चाकर जेवणा खाणाचो माल विकतो घेवंक आमी हांगा आयल्याव. आमी सगळे एकाच मनशाचे पूत, आमी भेडी न्हय. सायबा, आमी सात्वीक मनीस. ना, जुजेन म्हणलें, खरेपणी तुमी आमच्या गांवची तपासणी करूंक हांगा आयल्यात. सायबा, तांणी म्हणलें, आमी तुजे चाकर सगळे 12 भाव आसले हांव. आमचो बापूय एकूच कानान गांवचो. सगळ्यां परस ल्हान तो आतां बापायशी आसा आनी आमचो एक भाव सोंपलो. हांवें म्हणलां तशेंच तें. जुजेन जबाब दिलो, तुमी सगळे भेडी. म्हणटोच हांव तुमची आतां परिक्षा करतलों. फाराव पातशाच्या नांवान सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुमच्या सगळ्याहून धाकट्या भावाक म्हजेशी हाडल्या शिवाय तुमी हांगा सरले वेचेना. तुमच्या भावाक हाडच्याक तुमचे भितरल्या एकल्याक धाडात. बाकीचे सगळे पाऱ्याच्या शिपाया खाल बंद उरतले. हेच परी तुमच्या सांगण्या सोत आसा वो ना तें तपासूंक जातलें. ना तर फाराव पातशाच्या नांवान सोपूत घेवन सांगता, तुमी सगळे बेडी लोक म्हूण म्हाका थावें. आनी तांकां 3 दीस बंद दवरले. तिसऱ्या दिसा जुजेन तांकां म्हणलें, हांव सांगता तें तुमी करात आनी तुमी जिवे उरतल्यात. कित्याक हांवूय देवाक भियेता तसलो मनीस. तुमी प्रमाणीक मनीस जाल्यार तुमच्या मदल्या एकल्यान हांगा बंदखणींत रावचें पडटलें. पूण हेरांनी ओरो घेवन दुकोलाक सांपडल्या तुमच्या कुटुंबांक पावूंक वचूं येता. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशी तुमी हाडूंक जाय. हे भाशेन तुमचीं उतरां खरीं म्हूण गमतलें आनी तुमी मरचे नात. आनी तांणी तशें केलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमच्या भावाक लागून आमी खरेंच गुन्यांवकार. आपली दया करात म्हूण तो आमचे लागीं मागतालो तेन्ना काळजान तो कितलो दुखेस्त जाल्लो तें आमी पळयलां. तरी आमी ताची काकूट केली ना देखून आतां हें दूख आमचेर आयलां. आनी रिबनान तांकां जबाब दिलो, भुरग्याक वायट करिनाकात म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नासलें? पूण तुमी आयकूंक ना देखून आतां ताच्या रक्ताचो हिशोब आमी दिवचो पडलो. ते उलयले तें जुजेक समजलें म्हूण तांकां कळूंक ना, कित्याक तांचे मदें समजणी दिवपी कोण एकलो आसलो. जुजे तांचे सोशिलो कट सरलो आनी रडलो.
आनी पोत्तो येवन तांचे कडेन उलयलो. ताणें तांच्यांतल्या सिमावाक काडून तांचे उजीर ताका बांदलो. जुजेब तांच्या साकांनी ओरो भरूंक आनी तांणी फारीक केल्ले ते दुडू जण एकल्याच्या साकांत पोत्तून घालूंक आनी तांकां वाटेक जेवण खाण दिवंक हुकूम दिलो. भावांनी ओरोप घेतलो, तो आपल्या गाडवांचेर घातलो आनी ते गेले. तांणी रात सारली त्या जाग्यार. एकल्यान गाडवाक खावड घालचे खातीर आपलो साक उगडलो आनी साका वयरूच ताणें आपले दुडू पळयले. हांवें दुडू फारीक केल्ले ते म्हाका परत दिल्यात, अशें ताणें आपल्या भावांक म्हणलें. हे पळयात, म्हज्या साकांत आसात. तांची काळजां सोंतापून विरून कशींच गेलीं आनी तांणी भिरांतीन एकामेकाक पळोवन म्हणलें, देवान म्हूण आमकां आनी कितें फावो केलें जायत. ते कानानान जाकोब आपल्या बापायशी पावतोच कितें घडलोलें तें सगळें तांणी सांगलें. इजिप्ताचो राजपाल भोव निब्रायेन आमचो कडेन उलयलो आनी आमी भेडी कशे त्या देसांत आयल्यात म्हूण ताणें म्हणलें. आमी भेदी न्हय, आमी सांगलें, आमी सात्वीक मनीस. आमी सगळे 12 भाव, एकाच बापायचे पूत. एकलो भाव मेलो आनी धाकटो तो कानान गांवांत आमच्या बापायशी आसा. त्या देसाच्या राजपालान आमकां म्हणलें, तुमी सात्वीक मनीस जाल्यार म्हाका अशें गमतलें. तुमच्या भावांतल्या एकल्याक म्हजेशी दवरात. बाकीचे तुमी भुकेन वळवळटल्या तुमच्या सोयऱ्यांक ओरोप घेवन वचात, पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशीन घेवन यात. तेन्नाच की तुमी भेडी न्हय म्हूण सात्वीक म्हूण म्हाका कळून येतलें. तुमच्या भावाक हांव परत तुमच्या ताबल्यांत कोत्तलों आनी तुमच्यान हांगा रावून ह्या देसांत वेपार धंदो करूंक जातोलें. तांणी साकांतलो सगळो उरो ओतल्या उपरांत जण एकल्याक आपल्या साकान आपले दुडू मेळ्ळे आनी दुडवांच्यो पोश्यो पळोवन ते आनी ताचो बापूय भियेले. तेन्ना जाकोब तांच्या बापायन म्हणलें, सगळीं म्हजीं भुरगीं म्हजे कडचीं तुमी काडून व्हरात. जुजे ना जालो, सिमेओन ना जालो आनी आतां तुमी बेंजामिनाकूय व्हरोंक सोदतात. हें सगळें सोंसता तो हांव. तेन्ना रुबनान आपल्या बापायक म्हणलें, हांव बेंजामिनाक परत हांगा हाडिना जाल्यार म्हज्या दोगां पुतांचो जीव काड. ताका म्हज्या ताब्यांत कर आनी हांव ताका परत हाडटां. पूण ताणें जबाब दिलो, म्हजो पूत तुज्या बरोबर वेचना. ताचो भाव मेलो आनी आतां तो एकलोच उरला. वाटेर ताका कितेंय वायट जायत हांव म्हातारो जालां आनी हें दूख म्हाका सामकेंच फोंडांत पावयतलें. देवाचें उतर हें.